मित्रांनो, हांव मोहनीश. तुमकां सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. आज 18 मे 2024 आमी आयल्यात हांगा दोणशे नागेशी बांदोड्या फोण्या हांगा. नागेशीचें नागेश महारुद्र देवस्थान आसा पळय न्ही, ताच्या मातशे मुखार आयले की हें देवूळ आसा. किंवा फर्मागुडी हांगा गणेश मंदिर आसा पळय, थंयच्यान सकयल देंवले की हे मंदिर तुमकां पयलीं लागता आनी मागीर नागेशी मंदिर लागता. तर हांगा म्हणजेच श्री विठोबा मारुती देवस्थान हांगा वार्षिक श्री सत्यनारायण महापूजा आनी पारंपारीक जागरोत्सव असो हो उत्सव 3 दिसांचो साजरो केलो वता. आज शेनवार 18 मे 2024 आज पारंपारीक जागोर उत्सव हांगा साजरो जातलो. तर आमी तो पळोवया आनी ताजो आनंद घेवया. चलात तर मागीर. माइक टेस्ट. तर आनंदघन गोवा चॅनलाचेर सर तुमचे स्वागत आसा. आज आमी हांगा दोणशे गांवांत आसा आनी हांगा जागरोत्सव आज साजरो केल्लो वता. तर गोंय सरकारान जे आमचे कला आनी संस्कृती मंत्री आसा तशेंच ते स्पोर्ट्स मिनिस्टरूय जावन आसा. तर ते हांगसरलेच नागरीक दोणशे गांवाचे. तर तांचे कडल्यान आमकां बरी म्हायती मेळटली अशी आशा करून आमी तांकां विचारया की ह्या जागरोत्सव जो आज घडून येता हांगा दोणशे गांवांत, तर ताच्या फाटलो उद्देश कितें अशें म्हणून आमच्या दर्शकांक ताणें सांगचें. सर. फोंडे तालुक्यांतल्या ह्या अंत्रुस महालांत बांदोडे गांवांत धोणशी वाड्याचेर धोणशी 10 जाण समाज अर्थात विठोबा मारुती देवस्थान जे आसा ताच्या वार्षिक जागरोत्सवाच्या निमित्तान विविध कार्यक्रम 3 दिसांनी आज पयलू सुरू जाल्ले आशिल्ले. आनी आज गोंयांतलो एक नामवंत जागोर म्हणल्यारूच धोणशीकारांचो जागोर. खरें म्हळ्यार हे जागराक विविधतेन म्हटलेलो हो जागोर, जाका धार्मीक त्याच बरोबर सामाजीक आनी जो आमकां संदेश दिवपाक जाय आशिल्लो आद्य वेळाचेर ज्या देवाचेर कसलीच साधन सुविधा यंत्रणा नाशिल्ली, त्या देवाचेर एकूच मार्ग आशिल्लो तो म्हळ्यारूच आमच्या जागराचे मान, ते म्हळ्यारूच आमचे शिगम्याचे मान, धालो मान आनी बाकीचे सगळे काही गोष्टी आमकां कितें उलोवपाक जाय, कितें करपाक जाय, गांवा खातीर कितें करपाक जाय. वास्तविकता ज्या देवाचेर जागोर आमी ज्या देवाचेर म्हणटात, कश्टकरी समाज जो आसा, शेतकरी समाज जो आसा, आपले कुळागरां काजू आणि नंतर शेतां बाटा केले नंतर एक मनोरंजन जावचें त्या दृष्टिकोनांतल्यान त्याच आमच्या जाणटेल्यांनी त्याच आमच्या पुर्वजांनी ताल लय बोल सूर अशा विविध ढंगान हो जागराची रचना केल्ली आसा. आमी खूब सुखी आसात आणि खूब आनंदी आसात आणि त्या पुर्वजांचे आमी खूब आभारी आसात की तांच्या सारकेल्या पुर्वजांनी आज आमकां हे दायज आमच्या हातान दिल्लें आसा. आनी म्हाका खूब आनंद जाता की हे संस्कृतीचे दायज जे आसा ते दायज आजचे तरणाटे जे आसात ते आपल्या भुजाचेर घेवन आज गौड दौड करीत आसात. जागाचे वैशिष्ट्य म्हळ्यार जे घुमट आज गोयचे हेरिटेज म्हणून आज नामना मेळिल्ले आसात. हे घुमट जर खंयच्यान जर सुरवात जर जाले जाल्यार ह्याच जागरा मांड्या वयल्यान ते सुरवात जाले. जागोर हे लोकनाट्य प्रकार
त्याच जागराच्या लोकनाट्य प्रकारांतल्यान कितें जर घडिल्लें आसा जाल्यार तियात्र आज घडिल्लो आसा आणि तियात्राच्या मळाचेर सुद्धा हो जागोर खूप मौलिक असे योगदान दिता. ह्या जागराक आमी डोब म्हणटात, जाका आमी नगारो म्हणटात. घुमट आणि ह्या वाद्यांच्या एक प्रत्येक जो गायक जो आसा, प्रत्येक जो नाचपी जो आसा तो आपल्या सुरान तालान आणि नाचता. आणि खास करून जे बायलाचे सवंग सुद्धा जे आसात ते एक दादलो मनीस बायलेच्या रूपान नाचता हे खूप वैशिष्ट्य जावन आसा. आणि अशा त्या पार्श्वभूमीचेर गोवा जागोर असोसिएशनान एक पावलां घातलें की संपूर्ण आमच्या गोंयचे जागर जे आसात ते एकवटचे आणि जुगोमंतीक दर्शकाकूच न्ही तर साता समुद्राच्या पलीकडच्या सुद्धा दर्शकांक सुद्धा त्या जागराचो आस्वाद घेवपाक, कारण आमची कला ज्या वेळाचेर साता समुद्रा पलीकडेन जेन्ना पावतली त्या वेळाचेर गोंयचे सांस्कृतीक जायज कितले श्रीमंत आसा हे सुद्धा आमकां पळोवपाक मेळटलें. आणि म्हणूनच ह्या जागोर वर्साक वर्स तेच सवंग जर आसली जाल्यार मोठे संख्येन हो जागोर पळोवपा खातीर मोठे मुजरत सोयरे दायरे जे धुवो जे तांकां लग्न करून दिल्ले आसात तेवूय मुजरत तांच्या कुटुंबा सकयल येतात आणि रातभर हो जागोर पळयतात आणि सुखद आनंद घेवन वतात. ही ह्या जागराची एक खाशेलपण आसा. सर, आम्ही पळयलें की तुम्ही बी हातूंत भाग घेतल्या, तुम्ही तरणापणांतल्यान हातूंत भाग घेता अशें आमकां दिसून आयलें. तर तुम्ही कलाकार म्हणून भाग घेता, वाजोवपाक भाग घेता की तुमची ताजे बद्दल थोडीशी आमकां म्हायती. ज्या वेळाचेर हांव वयाच्या 6 ते 7 वर्सांचेर आसतना जागोर पात्र नाचपाक लागिल्लो आशिल्लो त्या वेळाचेर बारीक बारीक सवंग 2-2 लायनीचे सवंग आमी नाचताले. आणि आता ह्या एक 10 वर्सांक न नाचता वाजप रातभर हांव ह्या माचयेचेर उपस्थित आसता. आणि म्हणूनच म्हज्या ह्या राजकीय प्रवेशांत सुद्धा संस्कृतीचे पाठबळ सुद्धा तितलेंच मोठें आसा. खेळामळा वयले सुद्धा पाठबळ तितलेंच मोठें आसा. आमी संस्कृती आमचे जाणटेल्यांनी रचून दवरलेली ही जे संस्कृती जी आसा ती मुखार व्हरपा खातीर सातत्यान जो पर्यंत श्वासांश्वास आसा तो पर्यंत मुखार उरतलो आसतलो अशी ह्या वेळाचेर हांव सदैव म्हज्यार सांगपाक सोदतां. तशेंच तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव संपूर्ण गोंयच्या तरणाट्याक खास करून सगळ्या जागोरियाक आणि लोकांक हांव आव्हान करतां. आजच्या ह्या मोबाईल किंवा सोशल मिडियाच्या नादाक न लागता अशा तरेच्या संस्कृतीच्या माध्यमांतल्यान तुमचे स्वतःचे ज्ञान जे आसा तेजो अभ्यास करचो आणि आपल्या जीवनाक किंवा जीवनाच्या वाटेर यशस्वी जावपा खातीर ह्याही संस्कृतीचो आस्पाव तुम्ही तुमच्या जीवनान करून घेवचो अशें हांव आव्हान करता. कारण ह्या जागराचेर म्हाका दिसता बरेचशे जाणांनी PhD केल्ली आसात आणि PhD केल्या नंतर प्लेसमेंट जो आसा तो 100% जाल्लो आसा. कारण ही जागराची स्क्रिप्ट ना, ही स्क्रिप्ट जर कित्याचेर जर आसा ती वठांचेर आसा आणि ही स्क्रिप्ट त्या पूर्वजांच्या वठा वयल्यान ती आज तरणाट्याच्या वठाचेर सुद्धा तशीच चलत आसात. त्या लार कशें वावत आसात, ते लार कशें आज तळपळत आसात. आणि म्हणूनच ह्या जागराक जे वेळाचेर व्यक्तिशः जे वेळाचेर तुमी हांगसर पर्सनली पळयतले ऑडियन्सान बसून जो जागराचो आस्वाद घेतलो त्या वेळाचूच हो जागराचें कितें ध्येय आशिल्लें, कितें आमकां सांगपाक जाय आणि हो जागोर आणि आमची गोंयची संस्कृती खंय पावपाक जाय होच एक भाग आमकां पळोवपाक मेळटलो. समस्त ह्या देवस्थानाच्या अध्यक्षा नात्यान संपूर्ण गोंयकारांक आव्हान करता काही वेळानूच आमी जागराक सुरवात करतात. त्या जागराचो आस्वाद तुमी घेवचो आणि ही परंपरेचे लाट जे आसात ते लाटाचे स्वार जावन आपले भावना आणि ह्या जागराविषयी महत्व कितें आसा, खाशेलपण कितें आसा ते समजून घेवचें, ते जाणून घेवचें आणि शक्य जर आसल्यार तुमच्या जिवनात ते आत्मसात करचें. इतलेंच कला आणि सांस्कृतिक मंत्री ह्या नात्यान तुमकां सगळ्यांक आव्हान जावन आसा.
आम्ही कोवळ्या मठाचे भट, आम्ही कोवळ्या मठाचे आता मी वैता नागे शिक, आता मी वैता नागे कसली बॅजी इथे काय नाही दोन आशीच्या अभ्यास करून राहिल्या बात उडपात होला बरं ना तरी बरं ना अभ्यास करून आता बोया बोया केन्ना तरी तुवें उजा केला गो फात्यारू तेजे म्हाका ओगोतगी जाक सांगू माझ्या फाटल्यान घराकडे कोण आयलेलो माझ्या फाटल्यान घराकडे कोण आयलेलो बोवाळान मुडकुलो घेऊन आयला री तुझे डोळ्यांनी कितकं चार्य केलं माझ्या दोन शिकाऱ्यांनी कितकं चार्य केलं माझ्या दोन शिकाऱ्यांनी उद्या कोण कुठले गोडयान